नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. येरादारी संचालनालयान म्हजी बस येवजण पुराय गोंयांत 1 ऑगस्ट 2026 सावन चालीक लावपाची घोशणा केल्या. मंगळारा जारी केल्ल्या परिपत्रका प्रमाण येरादारी खात्यान येवजणेंत सामील जावपाक तयार आशिल्ल्या सगळ्या खाजगी बस मालकांक गरजेच्या कागदपत्रांसयत थारायिल्लो अर्ज फॉर्म संबंदीत सहाय्यक येरादारी संचालकाक सादर करून सुरू करचे पयलीं नोंदणी प्रक्रिया पुराय करची अशें मागलां. भौशीक येरादारी सुदारपा खातीर आर्थीक उर्बा अनुदान आनी मुळाव्या साधन सुविधांचो दर्जो दिवन खाजगी बसीं खातीर सरकारान ही येवजण चालीक लायल्या. हे येवजणे वरवीं बस ऑपरेटरांक किलोमिटराक ₹3 अनुदान, विमा प्रिमियमाचो 50% परतावो आनी 15 वर्सां परस पोरणी बस आसल्यार तिका बदला खातीर 10 लाखांचें अनुदान मेळटलें अशें म्हळां. विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव हांणी राज्यपालांक पत्र बरोवन पावसाळी अधिवेशन उण्यांत उणे 15 दीस आपोवपाचें आवाहन केलां. सरवण कारापूर प्रकरण, टीसीपी कायद्याच्या कलम 39A सारकिल्ल्या तरतुदींक लागून जावपी नाश, बेकारी, इबाडपी कायदो आनी सुवेवस्था, विद्यार्थ्यां संबंदीत हुस्को ह्या सारक्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा आनी वादविवाद करपाची गरज आसा अशें तांणी म्हळां. 8व्या विधानसभेचें 13वें अधिवेशन मुळात 6 मार्च ते 27 मार्च 2026 मेरेन थारायिल्लें, पूण फोंडा पोटवेंचणूक आनी आदर्श आचारसंहितेची अंमलबजावणी म्हूण फकत 7 बसका उपरांत तें अस्थगीत उणें केलें. अवेळ निलंबन केल्ल्यान गोंयच्या लोकांचेर परिणाम करपी म्हत्वाचे प्रस्न उठोवपाची विरोधी पक्षांक मेळिल्ली संद हातासली अशें तांणी पत्रांत म्हळां. नीट पेपरफूट प्रकरण आनी हेर संबंदीत मुद्द्यांचेर संसदेत चर्चा करपाक सरकार तयार आसा अशें सरकारान म्हळां. काल सांजे नवी दिल्लींत खबराकारांकडेन उलयतना केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी सरकाराच्या आस्वासना उपरांतूय नीट संबंदीत मुद्द्यांचेर चर्चा करपाच्या आपल्यो पयलींच्या मागणी पासून लोकसभेंतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी फाटीं सरले असो आरोप केलो. काल सांजे काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे, काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आनी प्रियंका गांधी वाड्रा हांचे सयत पक्षाच्या हेर वांगड्यांनी नीट मुद्द्याचेर चर्चेची मागणी केली आनी आंदोलन केलें. केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग आनी केंद्रीय घर सचीव गोविंद मोहन हांणी लोक कल्याण मार्गावेल्या आंदोलन थळार काँग्रेस फुडाऱ्यांची भेट घेतली. जर सरकारान नीट आनी संबंदीत मुद्द्यांचेर संसदेत चर्चा करपाक सहमती दिली तर ते तात्काळ आंदोलन सोंपयतले अशें राहुल गांधी हांणी तांकां सांगलें. सरकारान हे विशयाचेर चर्चा करपाची मागणी मान्य केली अशें काँग्रेस फुडाऱ्यांक मेळ्ळ्या उपरांत डॉ जितेंद्र सिंग हांणी म्हायती दितना सांगलें. मजगतीं जेन्ना सरकाराची भुमिका काँग्रेस फुडाऱ्यांक सांगली तेन्ना ते आपल्या पयलींच्या भुमिकेवयल्यान फाटीं सरले आनी तांणी आनीक मागण्यो केल्यो अशें केंद्रीय मंत्र्यांनी सांगलें. जितेंद्र सिंग आनी राहुल गांधी सारक्या ज्येश्ठ फुडाऱ्यान इतल्या बेगीन आपल्या शब्दावयल्यान माघार घेवप हें दुर्दैवी अशें म्हळां. मजगतीं नीट पेपर फुटी प्रकरणांत लोक कल्याण मार्गालागसार आशिल्ल्या आंदोलना वेळार काल सांजे दिल्ली पुलिसांनी काँग्रेसचे ज्येश्ठ फुडारी राहुल गांधी आनी प्रियंका गांधी वाड्रा, समाजवादी पक्षाचे फुडारी अखिलेश यादव आनी विरोधी पक्षाच्या हेर फुडाऱ्यांक ताब्यांत घेतले. केंद्राच्या आदारान गोंयच्या प्रक्रिया कारखान्यांनी 17,87,000 टन काजूचें पीक उत्पादन 2025-26 केलां असो अदमास आसा. कोंकण प्रदेश, महाराष्ट्र 182.79 टन उत्पादना सयत आघाडीर आसा. ते फाटोफाट कर्नाटक आनी गोंय हीं राज्यां आसात. केंद्र एकवटीत बागकामाच्या विकास अभियाना वरवीं काजूची शेती, मोलवाड आनी प्रक्रियेक चालना दिता अशें लोकसभेत जाप दितना शेतकी राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी म्हळां. हवामान. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयज उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांत कांय सुवातींनी व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान व्हांवतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. ते खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.